कालचे फोंडा बाय इलेक्शन पळयत जाल्यार कशें पळयता तुमी? इज अ व्हेरी शॉकिंग न्यूज टू एवरीबडी दॅट हायकोर्टान जे डिसिजन दिलां ते तांच्या हेजे प्रमाणे योग्य डिसिजन आसा अशेंय म्हाका दिसता. पूण कोणीच एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें हांवें अशें डिसिजन येतलें म्हणून. हेचे पयलीं एक कितें वर्सां एका फावटी नागपूर ह्या भागांत हातूंत दिल्लें आनी बेस्ड ऑन दॅट कोणीच स्टडी करूना. बरे बरे गोंयांत जे एडवोकेट आसा बरे गोश्टी जाता. दुसरो जे टिका करता काँग्रेस किंवा आप ताका कांय अर्थ ना, कारण त्यांनी दोगांनी उमेदवार दवरिल्ले, तांणी पार्टी जावन येताली तांकां आनी ताचे कडेन बरे एडवोकेटूय आशिल्ले. आतां टिका करून कांय फायदो ना. सो द इश्यू इज क्लोज नाव. पूण अशें फुडें मातशें काळजी घेवपाक जाय तुमकां दिसना? बाबा असलें कितें जातलें जाल्यार पयलेंच हांवें नो बडी थॉट ऑफ इट. दुसरो दोनूच मनशां हातूंत इंटरव्हेन्शन करपाक मेळटालें ते म्हणजे काँग्रेस आनी आप. बीजेपी गव्हर्मेंट आसा, बीजेपीच्या गव्हर्मेंटाचेर टिका करून काय अर्थ ना. ज्या मनशांनी इंटरव्हेन्शन करपाक जाय आशिल्लें पळय तांणी करूं ना. कितें करूं शकता? सो हू इज एट फॉल्ट? इंटरव्हेन्शन करूंक ना पळय ते तांचे फॉल्ट ना. तांणी करपाक जाय आशिल्लें. 15 दीस ही केस चलताली न्ही. बीजेपीन करप नासता, गव्हर्मेंट बीजेपीन कितें करपाचें? दुसऱ्या मनशान कितें करपाचें? तांणी करपाचें आशिल्लें. ते उलयता तांणी करपाक जाय. बरें, रितेश जिखतालो थिंगा कॉन्फिडंट आनी फुली सांगूंक शकता तुमी? 3000 मतांनी नितेश फुडें आशिल्लो. 3000 जिखतालो की ना हें इलेक्शनाचो 3000 मतांनी फुडें आशिल्लो जिखतलो न्हू. फुडें आशिल्लो मतदान दुसरे म्हणजे जिखलोलो तो शिवाय ऑपोजिशन कितें म्हणटा की डेलिबरेटली केला तेंच्यांनी ताजेर हांव काय म्हणलेलो ही फ्रॉम काँग्रेस पार्टी काँग्रेसच्या लिडराक म्हणटा. बट सर ऑपोजिशन म्हणटा की डेलिबरेटली केला मीन्स गव्हर्मेंटाकय खबर आसली की अशी कितें सिच्युएशन जातली करून. कित्याक वेलकम केला बीजेपीन पळय मोविनान कितें उलयलां पळय तें मोविना खबर आसा काय कितें हें मोविना विचारा. पयलीं म्हणजे तांचे पार्टी शिस्तीची पार्टी, शिस्तीत वाडिल्ली पार्टी अशें ते उलोवंक शकना. तांचें डिसिजन हे सेंट्रल लिडर जे आसा पार्टीचे ते घेता आनी गोंयचे लिडर घेता. मोमीन ह्या लिडराक येना, ताणें असलें डिसिजन घेवना. आनी आमची जी युतीची बोडली जाल्या ती सेंट्रल लिडरा कडेन जालें आनी सेंट्रल लिडर जे डिसिजन घेता ते फायनल. आतां मोविनाचे हांव उलोवचे पेक्षा यू नो मोविन विशीं. तुमकां हांवें मोविना विशीं सांगपाची गरज. पण तुम्ही उलयला जिता कडेन तुमच्या पार्टीचो एमएलए मगो पक्षाची जी सेंट्रल कमिटी आसा ती पूर्णपणे जिता कडेन कॉन्टॅक्टान आसा आनी जी 100% आमचे बरोबर आसता. ओके.